फळांचो राजा आंबो, आंबो म्हणटकच कोणूच नाका म्हणना, मात ह्याच आंब्याच्यो दरो सदांच मळबाक तेंकलेल्यो आसता। ताका लागून सामान्य लोकांक आंबो खावपाचें स्वप्न मातशें म्हारगूच पडटा। आंब्याचो मोसम आजून सुरू जावंक ना, पूण मडगांव बाजारांत आंबो उपलब्ध जाला। शिवोलीच्यान हाडलेलो 120 रुपया एक आशिल्लो हापूस आंबो 100 रुपयांक उपलब्ध आसा, जाल्यार मानकुराद आंबो 250 रुपया एक अशा दरांत उपलब्ध आसा, अशें मडगांवची फळ विक्रेती हसीना खान हिणें सांगलां। 120 रुपया 100 रुपया एक, 100 रुपया एक। आनी खंय शिवोली साइड जाले आमी ऑलरेडी जाले, कसलो आंबो तो हापूस तो मानकुराद 250 रुपया एक, मानकुराद 250 एप्रील म्हयन्यात आंब्याचो मोसम आयलो काय आंब्याचो दर आमी कमी करतात, अशें फळ विक्रेतो फ्रांसिस्को डायस सांगता। तशेंच अंदू आंब्याचें पीक मातशें कमी येवपाची शक्यताय ताणी उक्तायला। लास्ट आमी 100 एक दिताय कितें लास्ट सामको फट 80 रुपयान एक आमी पडटा कितें आमी लास्ट 100 एक विकताय। आंब्या सिजन म्हळ्यार एप्रील म्हयन्या, एप्रील म्हयन्या सिजन जाता तेदो मागीर आमी 100 दिताय कितें रेट 100 जातली। हे वर्सा आमी मातशें थोडेंच दिसताय आमकां कितें, हे वर्सा आमी थोड म्हळ्यार कितें आजून आंब्या कांय आतां फुलताय आंबे कितें तूं सुबेज पडटा दोळाचेर तें फूल धरपा मातशें कठीण जाता कितें मातशें हें जाता मुश्कील जाता तें दोळाचेर मागीर कितें जाता तें झडटा। आयडीएक्सा खातीर मडगांवच्यान मंदा नायक।